चिकन शाकोती म्हणजे गोची सामकी फेमस डिश. चल तर आज आमी तीच करूया. चिकन घेवन तितून मीठ आनी हळद घालून ते मॅरिनेट करून दवरपाचें. ऑलमोस्ट 1 वर दवरल्यार पुरो. बरें मिक्स करून घेवपाचें आनी मॅरिनेट करपाचें. घेतला ते कोथमीर, लसूण, आलें, 2 मिरची, अशी बारीक पेस्ट करून घेतल्यात. तो तापून घेतकीर तितून आमी तेल घालया. तेल तापलां तशें हांव ती सोय घालता आनी 1.5 वाटी सोय घेतल्या. घालता तांदूळ तसो बरो तळसून घेवपाचो. गोल्डन ब्रावन जाता. टमाट सोय घेतल्यार ती मिक्सरान घालता. टमाटे तांदूळ ते घालता. 2 बारीक चमचे गरम मसालो घालया. बारीक काडून घेतला. तेलाची कट तळसून घेता. चिकन मॅरिनेट करून 1 वर दवरिल्लें ते चिकन हितून घालता. सगळें चिकन अशें बरें मिक्स करून घेवता आनी आतां धापून 5 मिनटां चिकन शिजोवपाक दवरपाचें. आनी ताका 10 मिनटां धापून दवरता. चिकन बरें उकळ्ळां, बरें शिजलां आनी आतां मेथी कोथमीर घालया आनी रेडी.